डब्ल्यूआरडी हे वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट नासून वॉटर रॉबर डिपार्टमेंट आसा अशें म्हणीत समाज वावुरपी अभिजीत प्रभुदेसायान सरकाराचेर सणसणीत आरोप केले. आयतारा 18 जून दिसाक मडगांवच्या लोहिया मैदाना सामकार आयोजीत आंदोलना वेळार तो उलयतालो. सरकार आनी हे खातें मेळून आमच्या म्हादयचें उदक उद्देगिकांक विकता अशी टिका प्रभुदेसायान ह्या वेळार केली. ह्या आंदोलनात सेव म्हादय ह्या संघटनेचे वांगडी तशेंच साबार लोकांनी व्हडा प्रमाणात वांटो घेतिल्लो. सोडचे ना रे, सोडचे ना आमची म्हादय, आमची म्हादय. हो उलो सगळ्यांक येवचो ही आसली आमची. सोडचे ना रे, सोडचे ना आमची म्हादय, आमची म्हादय. हो उलो सगळ्यांक येवचो ही आसली आमची. Y'all are not paying me. सोडचे ना रे, सोडचे ना आमची म्हादय, आमची म्हादय. हो उलो सगळ्यांक येवचो ही आसली आमची. आमचे गांवचे लोकांचे उदीक सरकार चोरून व्हडले कॅपिटलिस्टांक दिवपाक सोदता. सगळे सायडीन आमी जे जे गांवांनी लोक आमचे बाबडे झगडटात, हांगा स्पश्ट जाता की सरकार लोकांचे उदीक चोरून व्हडले कॅपिटलिस्टाक दिवपाक सगळे तरेन ट्राय करीत आसा. आणि आयज हे चालू आसले इतली वर्सां, पूण आयज जेन्ना सरकार साडजोऱ्या चोरून वयता आणि कुशावती आपूण कुशावतीचे नदी नदयेंतलें उदक काडून कॉर्पोरेट्सां दितलो म्हूण सांगता, आयज हे स्पश्ट जाला की सरकार आनी हो डब्ल्यूआरडी जो आसा, हो डब्ल्यूआरडी न्हू, हो वॉटर रॉबर डिपार्टमेंट. हाजे एकूच काम जावन आसा आयज, हाजे एकूच काम जावन आसा, आमचे लोकांचे उदीक चोरून व्हडले कॅपिटलिस्टाक दिवप. सो हो वॉटर रॉबर डिपार्टमेंट, जे डिपार्टमेंटान एक पासून आमचे दोंगरात कितले उदीक आसा आयजून एक स्टडी करूंक ना. आमचे कोस्टल एरियात फ्लड येतलो जाल्यार तेजी तेंचे कडेन स्टडी ना. आयज आमकां ही गरज सगळ्यांक दिसून येता, सगळे गोंयकारांक दिसून येता. फक्त आमी हांगा आसात तेच न्हू, सगळे गोंयकारांक ही गरज दिसून येता की आमी आमचे उदीक राखूंक जाय आनी कोणी आमचे उदीक व्हरूंक येयलो जाल्यार ताका आमी धांवडायतले. आणि ही लढाई आमचे गांवचे लोकांची लढाई. ह्या लढाईत आयचे मुखार सगळे गांव एकमेकाक आधार दितले. कोणी एकटो झगडोवपा ना, आमी सगळे मेळून झगडटली आणि हे उदकाचे चोराक तेंचे जाग्यार व्हरतली.